कडेन आसा शिमला मुसळीचेर आसा तुम्ही पळयत जाल्यार पळय आतां पावस स्टार्टूच जायना तशें काणकोण हें जाल्या कोणची आमची कला अकादमी हें जाला मोडल्या तशें आमची चिबोलची मोसोळ पळय एप्रिलान स्टार्ट जाल्ली ती आजून कंपाउंड मोडून पडलेलें आसा पळय आतां हेच्या फुडें कितें जातलें इतके करप गव्हर्मेंट बीजेपी सरकार ते एका लोकांचे पडलेच ना जित्या मनशाचे पडले ना मोसोळेच्यान आमकां तारो कसो ना फाल्यां सकाळीं आतां उदक येवन भायलें उदक सगळें भायर पयलीं ड्रेनेज मारूंक जाय हांगा म्हणजे ड्रेनेजीचो वाट दवरूंक ना ओले हे कितें म्हणून चिंतून हे कामां करता हे पयशे खंय घालता हेंच्यानी पयशे म्हाका खाल्ले अशें म्हाका दिसता हितून इनवॉल्व आसा जेडपी आनी आमचो चिबोलो सरपंच इनवॉल्व आसा इतकें दोन सोपयता हांव तुका खबर आसतलें एप्रिलान हेजें काम स्टार्ट जालेलें आतां एप्रील आतां मे येयलो एक म्हयन्या भितर हे वॉल कोसोन मोडोन पडलेले आहा आतां वयर सगळें प्लॉटिंग जालेलें आमी गेले ह्या फावटी ग्रामसभेक सांगलेलें की वयर प्लॉटिंग जाता पळय ते सगळ्या गांवाक इफेक्ट येतलो म्हणून आतां वयर तेणी प्लॉटिंग केलें पूण ड्रेनेज सिस्टम खंयच दवरूना सगळें दोंगर कट केलेलो आहा प्लॉटिंग केलें तें उदक सगळें ते मुसंडीन भितर येवपाक लागलें मुसंडी भायर ड्रेनेज ना कांय ना तें उदक येयलें आख्खें काल पावसान आनी ती ड्रेनेज आख्खी वॉल कोसोन मोडोन पडली ती एक म्हयन्या भितर मोडोन पडटा तर एक काम कोणी झेडपीच्या बीजेपीचो सरकार आहा झेडपी तेणी हे काम घेतलेलें ह्या फंडा भितर झेडपीच्या फंडा हितून आतां सरपंच इनोव्हेशन केलेलें आहा गेल्या म्हयन्यान इनोव्हेशन केलें ह्या म्हयन्यान हे मोडोन पडलेलें आसा आतां इतलो पयसो जो मोडलो सगळो पयसो वेस्ट केलेलो आहा बीजेपी सरकार खंय काम घेता पळय ते सगळ्याक पाड पडलेलेच आहा एग्जाम्पल पळोवंक गेल्यार काणकोण मागीर पणजे आतां हांगा चिमलान जालेलें आहा फुडें आतां फक्त हो फर्स्ट इयर पावस इल्लो पडलेलो आहा आतां येवपाचो पावसान त्या पावसान आख्खें मोडोन पडलेलें दिसता बांदला तितलें काम गेले आमी ग्रामसभेक सांगलेलें आमी की हांगासर वयर प्लॉटिंग जाता म्हणून तें प्लॉटिंग जातलें पळय तें सगळ्या चिमल्याक इफेक्ट जातलो म्हणून आतां वयर प्लॉटिंग केलें पूण तें ड्रेनेज सिस्टम खंयच दवरूं ना तें सगळें वयलें उदक आख्खें मोसोळेन भितर येवपाक लागलें मोसोळेन भितर येयलें आनी आख्खी ती वॉल कोसोन मोडोन पडली आतां झेडपीच्या फंडान ही मुसोळी बांदलेली आहा आनी सरपंच हितून इनवॉल्व आहा आमचो आनी आतां मोडले आतां गेल्या म्हयन्यान बांदलेले आनी ह्या म्हयन्यान मोडटा म्हणजे कितलो हितून करप्शन आहा बीजेपी सरकार फक्त हे पयशे लोकांक नागोवंक सोदता आनी कांय ना फक्त करप्शन करता वयता तें करप्शन करता बीजेपी सरकार आतां हेणी सरपंचान आतां खंय आसा हो सरपंच आतां येवन तेणी पळोवपाक जाय आतां आनी सांगपाक जाय कितले पयशे मोडले आनी कितले पयशे खाले हेंच्यांनी आनी मोडले आमचो सरपंच गांवचो पूण सरपंचान आमच्या ही मुसोळीची सारकी सर्वे करूंक ना कित्याक हे वयर आमचें डिस्ट्रक्शन जाल्लें आहा न्हू पयलीं तें उदक पाजरतालें झरी कशें आतां तें डायरेक्ट येता आनी डायरेक्ट येयल्या कारणान तेणी एक म्हयनो जाल्लो आसा ही वॉल बांदलेली आहा त्या कारणान ती वॉल कलेक्ट जाल्ली आहा हेजेर सरकार कितें म्हणटा बीजेपीची कामां अशीच करपाची लोकांचे पयशे तुमच्या एमएलएच्या मतां मिनिस्टर ह्या बल्सांचे पयशे न्हय आमचे गरीब लोकांचे पयशे हे अशें वेस्ट करता जाल्यार आतां काही अशेंच तुमी डिजल हे ते वाडयता ते पयशे तुमी अशें बऱ्या कामाक बरे भाशेन यूज केल्ले जाल्यार आयज आमकां पेट्रोल इतकें म्हारग मेळचें ना जालें जावं आमकां भाजी हे ते म्हारग मेळचें ना इतकें सांगून हांव सरकाराक आतां गॅस तिणें 50 रुपया वाडयलो हेजेर सरकार अशीं कामां करून ते आमच्या बल्सांचे पयशे काडटा आनी लोकांक म्हारगाय करून दिता म्हणजे खंय ना खंय आमच्या बारीक लोकांक त्रासान घालता इतकें सांगून